Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dias. The Forest Department has summoned MLA Michael Lobo to record his statement in the Shioli tree cutting case. Michael has meantime sought time for appearance. The petitioner in the Shioli tree cutting case has, however, informed the court that it's a stalemate, as nobody is taking responsibility for the felling of ancient trees. While affidavits were filed by PW engineers and the MLA, the court said it will do its duty in case the investigation is inconclusive. The next date for hearing is April 22nd. First, it was laying of underground electricity cables, which took 2 years to complete. Then, it was sewerage works. Ribandar is getting choked and its residents are struggling to breathe. While the public outcry against the absolute devastation of Panjim has been heard loud and clear, the abject misery faced by the people of neighboring Ribandar has gone under the radar. The satellite village is getting ruined due to over-smart so-called development and is seeing public anger mounting. Nearly about 1.5 kilometers of the Raibandar road, main road that leads towards Old Goa. The traditional road has been completely dug up for the work of construction of manholes, and this is basically the smart city work that has been started. And it is strange that it was taken up in this manner. The entire road has been dug up, and several diversions have been made. The tourists who come on this side, the people who live on this side have been having a very bad time as far as travelling out of their house is concerned. There have been several instances where ambulances were stuck. People couldn't get their groceries, daily groceries, and also several businesses have been completely affected because of this excavation that has been done. Right now we are standing near a manhole that has been dug, which is a very deep excavation. If you can see besides me here, these are the kind of manholes that have been dug. Since these areas are areas of a lot of water nearby, there's a river stream nearby. There is a lot of seepage of water and incursion of water into the entire manholes that have been dug here. It has been causing a lot of problem. When we spoke to people here, the businesses here, they only had to say one thing, that it is going to take a long time for the work to complete, is what they say. Though the smart city officials have said that the end may be a time for finishing this work, but it looks like, and people also feel that this work may not finish on time, and the rains may arrive and work will be stopped for this time. But the planning of the entire work has been so strange that entire road has been closed and people have been affected. We will keep updating this story, and we will show you the condition of the Raibandar works that have been going on. These are smart city works, and people are only expecting that they could have taken up the work in phase-wise manner, so that the troubles that were there could have been lesser for the people. With camera person Sagun Gowde, this is Pratik for Herald TV. The officials of the Excise Department have seized illegal liquor worth Rs 42.6 lakhs at Patra Devi checkpost on Wednesday. The liquor was being transported to Maharashtra without necessary permits. The department has arrested the driver and seized the container truck used for transportation. Listen in. आणि खंयच्यान खंय गाडी वताली आणि कितें आसलें गोंयांसून ती महाराष्ट्रा वयता. एक बायोमेट्रीक म्हणून हे आसलें वेस्ट मॅनेजमेंट ते. आनी तुमकां कितें मेळ्ळें भितर? भितून कितें मेळ्ळें? पयलीं तर कवरींग केल्लें, एक गाडी केलें नाल्यार कवरींग कितें आसलें की ते बायो वेस्ट ते मागीर आमी स्टाफाक मागीर वयर थोडं चॅकींग ओपन करूंक लायलें. भितर कवरींगच्या भितर मागीर ते बियर आनी ते वोडका केसीस सापडले. कितें मेळ्ळें आनी कितले अमावंट? किंगफिशर बियर 140 केसीस, मागीर टुबॉक बियर 50 केसीस, मागीर 440 केसीस वोडकाचे मेळ्ळे, 750 ml, प्लस 90 केसीस 180 ml.
टोटल अमाउंट टोटल व्हॅल्यू आता एज पर मार्केट व्हॅल्यू 42,63,000. बरें कोणाक अरेस्ट केला ड्रायव्हराक अरेस्ट केला आणि गाडी सस्पेंड. गाडीचो व्हॅल्यू अराउंड 38 lakhs. टोटल सर टोटल व्हॅल्यू 80,63,000. ड्रायव्हर खंयसलो सर? ड्रायव्हर तो एकदा सांगता तर एक अजून इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसता. त्याच्या बरोबर काय कंडक्टर मीट कोण आसलो? एक ड्रायव्हरान आनी एक दोग जाणांक अरेस्ट केला. क्लिनर म्हणजे तो एकटो हे जाला म्हणजे मेन ड्रायव्हराकूच अरेस्ट केला. कशें कळ्ळें तुमकां सर की सस्पेक्ट ते हें आसलें न्हू आमचे टपाल तेजे चॅक केले ते डुप्लिकेट आसले राजेश रोडवेज आहले आनी ही बील तें सारकें आसलें. ही बील सेंटेक्साचो आमी चॅक करून घेतलें ते बील सारकें तरी आमकां डावट लागलो तो लिकर आसूं शकता म्हणून. आणि म्हाका सांगा सर हे तुमी आतां सोरो बी धरता पळय मागीर सोरो कितें करता? डुप्लिकेट सीज करता मागीर आमी सपोज तो चॅक करता आमी सपोज तो ह्युमन कन्झम्पशन फीट ना जाल्यार आमी तो डिस्ट्रक्शन परमिशन घेता. आता गेल्या महिन्यात तुम्ही एंडिंगान दिसता 42 lakhs धरलेले. हय त्याच्या उपरांत ही आता दुसरी. आता म्हाका सांगा सर ते पत्रा तुमी मुख्य हायवे नाकवात थंयच्यान गाडयो वयता ते तुमी धरता आनी सकयल जे रोड आहा सकयलूय घातला आतां सकयलूय केला. तुमकां टार्गेट दिला म्हणून तर धरचे पडटा. आमचे कितें आतां इतले टार्गेट तशें ना आमकां सीज करपा हें करपा. आतां इतलें लिकर भायर वचूंक जायना म्हणून मातशी कमिशनरान स्ट्रीक म्हणजे आमची ड्युटी न्हू आतां इलेक्शन फक्त इलेक्शनान. The locals from Taligaon constituency have been fighting against several issues such as sewerage, water scarcity, environment destruction, and others. Team Herald spoke to locals from the constituency to understand the hardships locals are facing. Watch the special report. पळय तालिगांवचे प्रॉब्लेम्स आहा ते म्हणल्यार तुका 2-5 मिनटान सांगूंक जायना. तालिगांवचे प्रॉब्लेम्सार आमी आख्खो बूक बरोवंक जाता तितले प्रॉब्लेम्स आहा तालिगांव. पूण हो बायट हिंगा आमी घेता तुमकां एक हें एग्जाम्पल दिवपाक. तालिगांवची पळय परिस्थिती आहा ती न्हू ह्या घरा भाशेन जाल्या. हें घराचें कितें आहा देर तुमकां दिश्टी पडटा तालें दिश्टी पडटा समजलो न्हू. बाकी हाटल्यान सगलें पळय आहा तें चुरो जाला. तालिगांवची ही परिस्थिती आहा. तालिगांव भायलो आमचो गोंयचो लोक येता जाल्यार ते भोंवता युनिवर्सिटीच्या रोडार भोंवता दोनापावला सकयलाचेर येता आनी मागीर थिंगासान मिरामार वयता आनी तांकां कितें दिसता तालिगांव सामकें बेस्ट सामकें स्विट्झर्लंडान पावल्या भाशेन दिसता. पूण तालिगांवान तूं भितर सरत जाल्यार मरे आख्खें तालिगांव पळय आहा तें आख्खें मोसण जालां. आख्खें म्हणजे टोटल मोसण जालां. सांगपाचें म्हणजे कितें पळय तालिगांवचे पळय राखणकार आहा ते कोण तालिगांव राखपाक पळय आमी पळय निवडून हाडटा पळय तांकां ते तालिगांवचे पंच मेंबर ते तालिगांवचो सरपंच. हे कितें करता फकत हांकां कितें आहा व्हडले पळय बिल्डर लॉबीयाचे कामां आहा ती करपाची. आनी आमी म्हणना की आमकां डेवलपमेंट नाका बिल्डिंगां नाका आमी तशें कांय म्हणना. पूण तुमी कितेंय दिवचे आदी बाकीचे कितें पळय हें आहा इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो सामको करा न्हू. गोंयचो सरकार म्हणटा की वयता थिंगा उदकाचें उदकाची कनेक्शनां आहा आनी ड्रिंकींग वॉटर हर घर जल म्हणटा. पूण आमच्या तालिगांवान हनुमान नगरान आज सुद्दां लोकां कडेन थिंगा पिवपाचें उदक ना आनी न्हंय ना आनी न्हंयेन उदकूय ना. तालिगांव वीच इज द मोस्ट अर्बन पंचायत इन द होल ऑफ गोवा. ओके तें उदकाची गजाली म्हणल्यार आमच्या तालिगांवचे एक सोसायटीन हायकोर्ट लेगून पावले ते उदक ना म्हणून आनी उदक सोडिना म्हणून. ते हायकोर्ट पावल्या उपरांत मागीर त्या 2-3 सोसायटींक उदक मेळटा. पूण आख्खी बाकीची पळय सोसायटी आहा तालिगांव सगल्या सोसायटीच्या उदकाचे प्रॉब्लेम आहा आनी सगल्या सोसायटीन टँकर पावता. विथ द आमी आतां इफ यू सी सगळे रस्ते डागाप केला कित्याक सुवेजाक लागून. 20 वर्सां आतां ते पावरान आसा. आमचे मोन्सरात फॅमिली पंचायत बी तेंचेच. 20 वर्सां तुमी डायरेक्टली हाय रायज बिल्डींग केला. सुवेज वयतली लोकांची जे ओवरफ्लो जाता ते शेतांनी वयता.
शेतांनी ना जाल्यार ते आमचे जे शेतकार आहा तांकां सगळे इन्फेक्शन जावन रेस्ट जावन आमी इतले सांगले पंचायती कडेन बाबा तुमी फायन करात जे सोसायटी सुवेज सांडटा रातचे सांडटा कित्याक देर इज सर्टन कॅपॅसिटी जे ईच एंड एवरी सोसायटी कॅन हॅव ओवर एंड अबाव जे हा ओवरफ्लो जाता आनी ड्रेन्सांसून शेतांनी वयता सो दॅट इज अनदर बिग इश्यू एंड द पंचायत इज नॉट फायनिंग द सोसायटी. As residents, as Gram Sabha members, we have raised this issue n number of times. आम्ही पासून इन्स्पेक्शन कोरात म्हणून सांगलेले यो आणि कोरात म्हणून ते अजून पासून इन्स्पेक्शन लोकांचे जे कंप्लेना करूंक ना अजून पासून अँड दिस हॅज बीन गोईंग ऑन. थर्डली पळयल्यार ऑल द रोड्स हॅव बीन डग अप. नाव स्मार्ट सिटी इज हॅपनिंग इन पेंजीम बट स्मार्ट सिटी इज ऑल्सो हॅपनिंग इन पंचायत सेक्शन. सुवेजाक पळयल्यार सुवेजाक डीग कोत्ता आनी वॉटर पायपलायनाक dig kota ani cable dig kota. Every road is being dug. The worst road is behind the church. Ata almost 2 years जावपाचे येले आता तो रस्तो अजून पासून from the church to Odshell slope up अजून सारको जावंक ना. लोक पडोन injured जावन कितले जाण so you all are not worried about people's safety. You all are digging and leaving the roads as it is. आता इलेक्शन्स पळयल्यार खूब कडेन आता कितें जाता एक प्रॉक्सी म्हणून घालता एज अ रेप्रेझेंटेटीव एक गो आपले बायलेक घालता नाजाल्यार म्हणल्यार तो विमेन्स एक सीट आसता न्ही सो तो भरपाक लागून रिजर्व करपाक लागून दे पूट अ कॅन्डिडेट पूण एक्चुली तो कॅन्डिडेट ताका काय हे करपाक दिना. दे थिंक दॅट कॅन्डिडेट इज युजलेस करेक्ट अँड द पर्सन बिहायंड इट वेदर इट इज अ पॉलिटिशियन ऑर सम अदर पर्सन ते आपले हे करता म्हणल्यार दे ऑपरेट एज दे वॉन्ट टू अशें जावपाक जायना. टुडे वी नीड मोर एंड मोर यंग पीपल आनी आमी तांकां फ्रिडम दिवपाक जाय बिकॉज दे क्वायट रिस्पॉन्सिबल टू अचीव सर्टन विजन फॉर तालिगांव आनी लोकांनी आतां बरें चिंतून पयशाक लागून वोटींग करपाक जायना बट टू रियली लूक एट आमचो फुडार कसो जातलो तालिगांवचो म्हणल्यार डेव्हलपमेंट आमी डेव्हलपमेंटान सगळे डेव्हलपमेंट इज नॉट कॉन्क्रीट डेव्हलपमेंट न्ही आमची ग्रीन एरियाज आर डेव्हलपमेंट आमकां आतां वॉट आर द 3 बेजीक थिंग्स वॉटर वी नीड एअर फ्रेश एअर टू ब्रीथ करेक्ट सो दीज 2 वॉटराचो इशू कितें आसा तालिगांव आतां आमची समज शेतां पडली फ्लडींग जातलें बांय सुकता तालिगांव आमी समज रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करना आनी जितले आमी पर्कुलेशन अलाव करना जितले आमी चड कॉन्क्रिटायज करतले ते खूब फ्युचराक प्रॉब्लम जाता वीथ वॉटर. सो वी एनकरेज कॅन्डिडेट्स टू बी गुड थिंकींग कॅन्डिडेट्स इंटेलिजंट कॅन्डिडेट्स जे आमचे फुडाराक दे वील वर्क फॉर. In this edition of Street Voices, Team Herald spoke to several people to gather their opinion on whether the people's issues are being raised enough, and will this election see the issues of Goa being raised. सी खंयची वेंचणूक आयली म्हणटकर जे राज्याचे आनीक जे देशाचे पळय आव्हानां आसात नाजाल्यार इश्यू आसात ते फुडें येतातच. आतां जे पळय इलेक्शन चालू आसा आमचे लोकसभेचे गोंया भितर अजून तशें कॅम्पेनींग म्हणून अशें सुरू जालें ना. म्हाका दिसता जेन्ना उमेदवार तांची नॉमिनेशन भरतले ताचे नंतर प्रखरपणान खरेपणान एक कॅम्पेनींग सुरू जातलें. पूण सद्याक पळय आमी कॅम्पेनींग सुरू जालें म्हणटात तातूंत व्हडलेशी इश्यू अशी फुडें येनात. जर BJP तर धरली न्ही तांचे प्रोजेक्शन सद्याक 3 आसात. गोंयची तशी खास अशी इश्यू अशी ना. एक म्हणल्यार धर्माची राखण करता आमी आनी ताका तुका सदांच ते देवळाकच गेल्ले दिसता म्हणटकर आमकां ते आमचे नागरिकां पळय आसा न्ही ते आमकां मरणा नंतर मोक्ष दिवपा खातीर काम करतले. एक जालें. दुसरी तांचो इश्यू येता तो मोदीक घट्ट करात आनी मोदी खातीर मतदान करात इश्यू असो येना पळय. आनी तिसरो ऑफकोर्स विकसीत देश आनी विकसीत गोंय.
काँग्रेस ही आता रिंगणाक भितर सरल्या आनीक तांचें कॅम्पेनींग सुरू जालां. थोडेशे इश्यू मांडपाचे प्रयत्न करतात ते, पूण अजून सगळी गोंयची इश्यूज तशे पब्लीक डोमिनान पब्लीक डिबेटीक हे वेंचणुकेक अजुनूय आयले ना. गोंया मुखार इश्यू आसात ना अशें न्ही, म्हळ्यार नॅशनल लेवलाक भासाभास करपाचे गोंयचे मुखार इश्यू आसात. मेन इश्यू म्हणल्यार आमचो म्हादयचो, ताजी एक टोटल कन्क्लुजन येवपा जाय आमकां, ते कन्क्लुडीत जायना पळय. दुसरो आसतो आमचो जमनीचो, म्हळ्यार जमीन आमच्या हातांतल्यान सुटत चल्ल्या, ताका एक बरे तरेची कायद्याची गरज आसा. तिसरो इश्यू आसतो एक फायनल सारको उतर ऑन द 2 एअरपोर्ट्स. चल्ले ते भशेन दिसता की दाबोली स्लोवली मरतलो म्हणून, पूण सरकार म्हणटा कसोय मरपाक दिवपाना म्हणून. आनी एक आमचो इश्यू आयलो म्हणटा जो गोंयांक चड लागता, दॅट इज सिटीजनशीप इश्यू, म्हणल्यार आमची OCI स्टेटस, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया स्टेटस ऑफ ए गोवन, आनीक दीस पोर्चुगीज गेले पासपोर्ट, नॅशनॅलिटी एंड ऑल दॅट. सो तो गोंयांक मातसो चड लागता, सो ताजेर एक सुटाव जावपा जाय. आनी MPTची आवाट कितलो आसचो मोमो पोर्ट ट्रस्ट ऑथॉरिटी, आवाट वाडत चल्ला, ताजो कितलो आसचो. आनीक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची इंटरफियरन्स, डबल इंजीन सरकार म्हणटा न्ही, भयंकर जाता एट द लोकल लेवल. आनी आमकां गोंयच्या मुखार आनीक आव्हान आसा म्हणटा गोंय म्हणटा एक ल्हान राज्य आसतकर येणावळ कमी म्हणटकर आमकां स्पेशल आर्थीक पॅकेज जाय. सो ब्रॉडली हे इश्यूज आसात. हे इश्यूज इलेक्शनाक येतले हाजे फुडें. आनीक जे नॅशनल लेवलाचेर लोकसभेक गाजतले काय ना हे कित्याचेर डिपेंड आसा, हे निर्भर आसा आमी कसले उमेदवार लोकसभेक धाडटात ते. जर स्पिकींग उमेदवार तर धाडलो, उमेदवार जो विचार करपाक शकता, जो अभ्यासू, जो स्वता एनालिसीस करपाक शकता, जो मुद्दे मांडपाक शकता, जो डिबेट करपाक शकता, तसलो उमेदवार तर धाडलो तर हे इश्यू लोकसभेक पावतले. आनी जर आमी उमेदवार तर धाडटना तर आमी मौन उमेदवार धाडलो, चूप उमेदवार, जो अभ्यासू न्ही, ताका स्वता विचार करपाक येना, जो इश्यू मांडपाक शकना, ताणें फक्त मोदी सांगता तेन्ना उबे रावपाचें आनी मोदी सांगता तेन्ना बसपाचें. मोदी म्हळ्यार हांव अशें म्हणना की अमके उमेदवार मद्दी, पूण वॉट एवर इट इज. सो यू हॅव टू चूज स्पिकींग, यू वॉन्ट ए स्पिकींग खासदार काय यू वॉन्ट ए मौन एंड चूप खासदार, ताचेर निर्भर आसतलें. जे पयलो कोण मत मारपाचे आसा ते वचून मत मारतले, कोण निवडून येवपाचे आहा ते निवडून येतले. हे जे पळय लोकांचे इश्यू जे पळय आसात, पब्लिकेचे इश्यू आसा, इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ इंडिया, हे सुटावे जर जातलो जायत तर जो पळय इलेक्शनाक उबो राविल्लो आहा ताका एक व्हील आसपा जाय की आपूण बाबा ते सुटावे करतलो म्हणून. हांगेले कितें जालां, हे सगळे इलेक्शनाक म्हणजे सगळे हे आमकां फॉल्स प्रॉमिसीस दितात आनी फॉल्स प्रॉमिसीस दिली उपरांत मागीर ते निवडून येतकच ते आनी लोकां मदीं म्हणजे भितर येयत नात. लोक तांकां सोदून वचचो पडटा, सोदून गेल्यारूय ते मेळना, ही परिस्थिती जाल्ली आहा. जे पळय लोकांचे इश्यू जे पळय कितें पेंडींग आसात ते तशेंच पेंडींग उरतले, ते कोणूच सॉल्व करूंक शकचो ना. आनी हें अशें कितलेशे वर्स हें चलिल्लें आहा परंपरा. ही परंपरा तशीच फुडें वतली. हो येवं तो येवं तो येवं, कोणूय जर आयलो जर जाल्लो तर ते द सेम, कांय चेंजीस जावपाची ना. Maran Bab, आमकां सांगा, are people's issues being raised enough? Will this election see the issues of Goa being raised? Very good question, but तुमकां सांगूंक कोत्ता एक. सो तुवें आतां क्वेश्चन केला, will the people issue be raised? Right now it is not issues of the people, it is the issue of the democracy. Yes, आयज आमची इंडियेची डेमोक्रेसी ह्यो पळय खतरेन आहा. तें वाचोवपाक आमी इश्यूज आहात आमचे पळय ते सायडीक दवरून आनी आमी फुडें वचोंक जाय आमची डेमोक्रेसी सेफ करपाक. आनी जरी तर ह्या पावटी तर आमी ह्या एकठांय जायना आनी एकठांय जावन आमी तर ह्यो केसीस गव्हर्मेंटाक तर आमी भायर उडयना जाल्यार आमकां हें लास्ट इलेक्शन म्हणटा. रिगार्डींग द इश्यूज ऑफ पीपल, जरी तर आमची डेमोक्रेसी तर उरली तेन्नाच आमचे लोकांचे इश्यू घेवपाक येता. तूं म्हणटा आतां लोकांचे इश्यू
लोकांचे इश्यू जायते आहा. लोकांनी आतां पळोवपाचें बाबा हो आतां गव्हर्मेंट आहा पळय तो डबल इंजीन गव्हर्मेंट आहा पळय तो हांव येता हेचेर आतां केन्नाच हें करना. डबल इंजीन गव्हर्मेंटाचेर कितें केलां? ओलो रोडान इन्फ्रास्ट्रक्चर केला पळय तो रोडाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर केला तो कोणाक? आमच्या सामान्य लोकांक वो भायल्या लोकांक येता पळय ते आख्खें गोंयांक काबार केलें. कॉन्क्रिटायजेशन करून गोंयांक काबार केलें. जागे कन्वर्शन करून आमचे गोंयकार सामान्य गोंयकारां कडेन घेवपाक जायना जाग्यांचेर हें केलें. दिल्ली वाले जावं सगळे भायल्या स्टेटीचे व्हडले बिग शॉट्स येवन येता तांकां हें केलें. म्हादय आमची सामान्य लोक आमचो गरीब लोक आहा पळय तो तेजेर जियेतालो पळय तो ती डायवर्ट केली. डबल ट्रॅकिंग 3 लायनर प्रोजेक्ट मागीर कोल हें कोणाक लागून? आमकां गोंयकारांक लागून. गोंयकारांक लागून जाल्यार ह्यो 15 लाखांचे गोंयकार आहा पळय तांकां आमचे कडेन वी आर सेल्फ सॅटिस्फायड मरे. हें पळय आमच्यांनी लायट जाय जाल्यार आमचे कडेन टायडल वेव आहा हें आहा वेव्स हेचे आहा इतली टॅक्नॉलॉजी करून आमच्यांनी बासांचे आमी सेल्फ सफिशियंट जायता. उदकाचेर आमी सेल्फ सफिशियंट तें करिना. आमकां भीक मागोंक धाडटात. सो हितून लोकांचे इश्यू आहा पळय ते वी हॅव टू फोकस टू सेफगार्ड आवर डेमोक्रेसी. The National Security Guard Bomb Disposal Squad has been roped in to investigate the gelatin blast incident that rocked Ansoli in Satari. Walpoi police apprehended Nasir Hussain Zamadar for storing the explosive substance illegally. The blast, which occurred on Monday night, has caused severe damage to nearby houses. Concerns have been raised about ongoing quarrying activities in the area, increasing the threat of explosives. Locals are urging authorities to investigate the incident for potential sabotage and take stringent action against those responsible. The NSG squad has been roped in to rule out any national security angle in the blast. Mopsa-based RTI activist Jawahar Shetty has signed an undertaking that he will not interfere in the fisherwoman's business after he was accused of extortion and harassment by the vendors. He was present at the Mopsa police station after the issue escalated following allegations of 5 fisherwomen that Shetty had extorted money and documents from them in order to give them a permanent place to sell their fish in the fish market. आज म्हाका समन येयलें की फिश मार्केटाची वेंडर आहा पळय 5 जाणां शशिकला गोयकर शैला वावलकर 5 जाणां तेंच्यांनी म्हाजेर केस घातलेली आसा की हांव खंय म्युनिसिपालिटीच्या मार्केटान फिश डिस्टर्ब करता. तेन्ना म्हाका समन येयलें तेन्ना आज हांव हियरिंगाक पत्रांक येयलो आनी म्हाजी कावंटर कंप्लेंट आसली न्हू म्हाजी पयली कंप्लेंट आसली कित्याक सांग म्हाका तेंच्यांनी पयली एसॉल्ट केल्ली 23 तारखेक तेजेर हांवें पुलीस आफोवन 112 आनी हांवें कंप्लेंट दिल्ली आसा म्हाका तेंचे इंजरी जाल्ली आसा म्हाजें मॅडिकल केल्लें आसा. आनी तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर कितें सांगता आतां कोर्टा प्रमाणे तुमकां आपणा कडेन 107चेर येयला. 107 म्हणजे कितें म्हणटा तो बोथ द पार्टी शूड मेंटेन पीस आनी ट्रांक्विलिटी अशें तेंचें म्हणटा. आपणा जे ज्युरिडिक्शन आसा पळय इट इज ओनली लिमिटेड टू मेंटेनिंग पीस एंड ऑर्डर फॉर द 6 मंथ्स. पूण ताणें म्हाका सांगलें ऑप्शन दिलें कितें तूं अंडरटेकिंग दिता तूं तेंच्या वाटेन वयचो ना. हांवें सांगलें कितें सर हांवें ऑलरेडी म्हाजे पळय तेंच्यांनी पुलीस कंप्लेंट आसा पळय हांवें पिटिशन केलां म्हटलें SP कडेन की ह्या कंप्लेनीचेर NC जावंक फावना जावं चॅप्टर केसूय जावंक फावना तेजेर जावं जाय FIR. म्हणून तो म्हणलो कितें तुजें ऑप्शन आपूण ह्या अंडरटेकिंग दिवन सुद्दां तुजें ऑप्शन कांय हर्ट जावचें ना तुज्या ऑप्शनाक कांय बाधा येवची ना तूं तें करूं शकता. पूण त्या कंडिशनाचेर हांवें सांगलें कितें म्हाका कितें जाय पळय की एकट्या खातीर हे 5 जाणां एकटेच तेंचे लिडर आसा पळय तेच मातशें चड हें करता आनी तांकां लागून ही बारीक मनशां पळय सांगलें ही बारीक मनशां जे म्हाका वाटेक वचपाचें ना कित्याक सांग तांकां पिसफुली धंदो करूं दी. म्हणून हांव सांगलें हांवें ऑल्सो एक्सेप्ट केलें आनी हांवें sign upon that I am not going to interfere in the fish market with these 4-5 ladies. कितें जालें टॉपिक कितें? ते आमचे वाटी घेता आनी आमचे वाटेक तेणी येयना म्हणटा. कोणी हांगले वाटेक? शेटी जवाहरलाल शेटी आनी आमी ते काबार केले. आनी ते तुमचे पयशे बीन घेतले तेजे कितें जालें? पयशे बीन आमी म्युनिसिपालिटीन देणी सांगल्या सरान कलेक्टरान सांगला ते म्युनिसिपालिटी कडेन तुमी दिसात. आतां फाल्यां सकाळी म्युनिसिपालिटी कडेन दिसात. म्युनिसिपालिटी ते म्हणटा शेडी म्हणटा आपूण पयशे घेवूंकूच ना म्हणटा तुमचे कडल्यान. घेवंक ना हें पळय खंय गो ते लेटर हे पळय तेंचे तो सांगता जर आपूण जर पयशे घेतले जाल्यार तेंच्यांनी कंप्लेन तेंच्यांनी आमचे पर्सनल फॉर्म आनी फोटो नेले
तुम्ही कंप्लेंट केल्या त्यांचेर? तुमच्याकडे 5,000 मागले आणि 5,000 मागले. कोणतरी येयल्लो त्याने सांगला का 5,000 मातशें व्हडल्यान उलय. 5,000 व्हडल्यान उलय गो. 5,000 दिले तुम्ही 5,000. तुम्ही 5,000 दिले तुमका कित्याक बरोवन बी तेणी? तुम्ही कोणाक दिले पयशे तुमी? कोणाक दिले पयशे? 5,000? एक कोण बसचेच पयशे काडून दिले तुम्ही 5,000? ना आता रसीद दिला आमकां. त्यांनी तुमकां कितें सांगलें? आपण आता कितें सांगलां? म्युनिसिपालिटीचो म्हणून. म्युनिसिपालिटीचो तूं सांग कितें जालें? तुमच्या कडल्यान जे 5,000 घेतले म्हटले पळय ते आपण इलय म्हणा फॉर्म आणि आधार कार्ड आणि ह्या दिवस सांगलेले 2 फोटो मागले तुमका जागो म्हणजे बसाक दिते म्हणून सांगले. हरशी बसा आसले तुमी? आम्ही बसा असलो आनी खंय दाखयतलो तुमकां तो? म्हणून सांगले नाही तर नाही दिले आमकां भियवले आम्ही महाराष्ट्र बियान आमकां नाही घेवचे म्हणून आम्ही दिले ते. An accident between a bike and a tanker was reported at IOC Junction in Wasco on Wednesday morning. The bike rider Hassan Hajrati sustained serious injuries and is currently receiving medical care at GMC. Watch. Candidates for Taligaon Progressive Development Front panel led by Panjim MLA and Revenue Minister Atanasio Babush Montserrat filed their nominations for the Taligaon Panchayat elections on Wednesday. The election to the Panchayat are to be held on April 28, 2024. Carmona Sports Club defeated Daworli Sports Club 3-2 via the tiebreaker to enter the semi-finals of the 32nd St. Roch Super Soccer Tournament on Tuesday. The match was organised by St. Roch Sports Club in Majorda and was played at the Majorda ground. The thrilling match started on a promising note and both the teams had equal opportunity to score. In first session, Desmond Dias, Shannon Furtado and Stanford Fernandez missed the scoring chance for Carmona, while Veliston Kolako, Royson Kaleko and Prince Figueroa wasted the chances for Davolim, and in regular time both teams remained on goalless draw 0-0. In resultant tiebreaker, Carmona scored through Arane Fernandez, Cristobal Estibiro and Desmond Dias, while Davolim Milton Kaleko and Adrish Raj found the net. PSI Carey Fernandez awarded man of the match to Ali Khan of Davolim Sporting Club. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.